नमस्कार इश्टानो, हांव रघुवीर च्यारी गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक पणजी हांगा मेकॅनिकल इंजिनियरिंग डिपार्टमेंटान लेक्चरर म्हणून काम करता। म्हाका जवळ जवळ 30 वर्सांचो अनुभव आसा आनी हांव एडमिशनान आनी वेगवेगळ्या तरेच्या कामांनी हांव इनवॉल्ड आसा। तर म्हाका ते भुरग्यांक अशे कोंकणींतल्यान म्हायती दिवपाची अशी इच्छा आसा, त्या खातीर हांव ह्यो व्हिडिओ करता। सिव्हिल इंजिनियरिंग हे बांदकाम रिलेटेड क्षेत्र आसा। तर तुमी बऱ्या पैकी अशे घरां बांदूंक शकतात, बिल्डिंगो बांदूंक शकतात, कॉम्प्लेक्सीस बांदूंक शकतात, ब्रिजीस बांदूंक शकतात आनी हर तरेचे सिव्हिल कन्स्ट्रक्शन रिलेटेड जे काम आसता, डिझायन चड करून RCC डिझायन, मागीर त्या शिवाय स्टील स्ट्रक्चरल डिझायन अशे काम चड करून सिव्हिल इंजिनियर करतात। तर तांकां एक अशे सोसायटीन पावरय दिल्लो आसता की तेंची डिझायन करतकूच ते घराचो जावं आनी कसले बिल्डिंगेचो प्लॅन हो सिव्हिल इंजिनियर सर्टिफायड आसपाक जाय। आर्किटेक्ट आसपाकूच जाय, आर्किटेक्ट शेप दिता म्हणून सिव्हिल इंजिनियर डिझायन करता आनी ताका ती स्ट्रेंथ जी आसता ती कॅल्क्युलेट करून तुमकां सांगता की बिल्डिंग सेफ आसतली काय ना। ती सिव्हिल इंजिनियरिंग डिझायन करिना जाल्यार खंयचो स्ट्रक्चर सेफ आसना। त्या खातीर सिव्हिल इंजिनियरिंग हे आमच्या डिप्लोमा लिस्टानूय पयलें आसा आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार इतिहासान पासून तेजें स्थान पयलें आसा। कित्याक ते म्हणटात की सिव्हिल इंजिनियरिंग हे स्ट्रीम सगळ्यान पयलीं डेवलप जालां। मेकॅनिकल इंजिनियरिंग अशें ब्रांच आसा की तें खूब वर्सटायल आसा। सगळे कडेन मेकॅनिकल इंजिनियरिंग वापरतात। आमचे जे व्हडल्यो इंडस्ट्रीज आसात जाल्यार त्या इंडस्ट्रीनी पायपींग लागता, जशें की आमचे MRF, जुवारी एग्रो, सिबा, सिंजेंटा, आतां ती डेक्कन केमिकल्स म्हणटात ती। तर थंय व्हडल्या व्हडल्या इंडस्ट्रीनी पायपींग लागता। पायपींग जर भुरगे शिकत जाल्यार तांकां बऱ्या पैकी गल्फान जॉब मेळटात आनी शीप बिल्डिंगान जॉब मेळटात आनी हर तरेच्या बऱ्या कोर इंजिनियरिंग इंडस्ट्रीन तांकां जॉब मेळटात। बट 3 वर्सांचो जरी डिप्लोमा जालो जाल्यार ताका वॅल्यू खूब आसता, फक्त ते कशें वापरपाचें तें आपणें ठरोवपाचें आसता। Mechanical engineers design all the parts that you see on a jet engine. Basically, it all starts with an idea or a concept. We start with like a conceptual design, which is pretty much you have a blank sheet of paper, you have requirements, you do hand calculations. Once you get through that process, you go to the next level, which is computer modeling and analysis. Essentially, you're taking something from paper and trying to make it a physical part and make sure that it fits in the engine and it works properly. I work on the stress analysis team. So the main part of my job is to meet with the design team to make sure I understand under what conditions this part is. इलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंग हे घरान तशेंच इंडस्ट्रीनी सगळी कडेन लागता। इलेक्ट्रिकल म्हणजे आमची जी विद्युत लायन आसता तिचे उपकरणां वापरतात आमी, मिक्सर, ग्राइंडर, हे सगळे विद्युत म्हणजे लायटीचेर चलता, आमी कोंकणीन ताका लायट म्हणटात। तर ते लायटीची उपकरणां आसतात ती चलोवपा खातीर आमकां इलेक्ट्रिसिटी लागता आनी ती खंयच्यान तरी जनरेट जाता आनी डिस्ट्रिब्यूट जाता। तर ते एक व्हडलें नेटवर्क आसता। तर ते 3 फेज, सिंगल फेज अशे जे पावर लायन्स असतात ते मागीर वोल्टेजी प्रमाणे डिवायड केल्ले असतात। ते सगळे जे नॉलेज आसपाक जाय, जी डिस्ट्रिब्युशन फायनल कंज्युमरा पर्यंत पावपा खातीर ते कशी पावोवपाची, तर ते फक्त इलेक्ट्रिकल इंजिनियर जाणा जातात। तर पावर जनरेशन टू डिस्ट्रिब्युशन पॉयंट अप टू द कस्टमर ऑर द कंज्युमर कशें डिस्ट्रिब्यूट करप ही इलेक्ट्रिसिटी हे फक्त इलेक्ट्रिकल इंजिनियर बऱ्या पैकी जाणा जातात आनी
त्या खातीर तांकां खूब डिमांड आसता. चड करून इंडस्ट्रीनी आनी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांनी अशें इलेक्ट्रिकल इंजिनियरींग फील्ड उपयोगी येता. So many aspects of our lives are integrally dependent upon our ability to harness the power of electricity. The work that an electrical engineer does can be extremely varied. From the tiniest little computer chip research for something that's 1,000th or 10,000th of a human hair, to someone working on a wind turbine in a field which is, enormous in scale. Basically anything to do with magnetism, electricity, and all that. Pretty much everything that we think of in our modern culture comes back to electrical engineering. Once you get to a higher level, it pretty much branches out into anything. You can study electrical engineering, but if you want to work in medicine, imagine a emergency room. You are surrounded by electronics. I did some instrumental design for DNA sequence. The work that an electrical engineer does can be extremely varied. From the tiniest little computer chip research for something that's 1,000th or 10,000th of a human hair, to someone working on a wind turbine in a field which is, enormous in scale. Basically anything to do with magnetism, electricity, and all that. Pretty much everything that we think of in our modern culture comes back to electrical engineering. Once you get to a higher level, it pretty much branches out into anything. You can study electrical engineering, but if you want to work in medicine, imagine a emergency room. You are surrounded by electronics. I did some instrumental design for DNA sequence. The work that an electrical engineer does can be extremely varied. From the tiniest little computer chip research for something that's 1,000th or 10,000th of a human hair, to someone working on a wind turbine in a field which is, enormous in scale. Basically anything to do with magnetism, electricity, and all that. Pretty much everything that we think of in our modern culture comes back to electrical engineering. Once you get to a higher level, it pretty much branches out into anything. You can study electrical engineering, but if you want to work in medicine, imagine a emergency room. You are surrounded by electronics. I did some instrumental design for DNA sequence. इलेक्ट्रॉनिक्स इंजिनियरींग हें सगळ्यांचे परिचयाचें अशें क्षेत्र आसा. तर इलेक्ट्रॉनिक्स आमी आतां मोबायल वापरतात आनी कितें कॅमेरा वापरतात आनी हर तरेचे आमचे लॅपटॉप कंप्युटर हे सगळे भितर इलेक्ट्रॉनिक्स आसता. तर इलेक्ट्रॉनिक्सान इतलो डिमांड आसा की आजकाल सगळे कडेन आमी करोडांनी लोक असे इलेक्ट्रॉनिक्स फिल्डान एम्प्लॉय जाल्ले आसात आनी तांकां बऱ्यापैकी जर नॉलेज आसत जाल्यार तांकां भरपूर डिमांड आसता. म्हणजे गोंयानूच इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री कितल्योश्योच आसात जशी की डी-लिंक आनी सिमेंस आनी अश्यो खुबश्यो कंपनी आसात, टायटन म्हण. तर ते सगळे बारीक बारीक इलेक्ट्रॉनिक वॉचीस धरून व्हडले प्रोडक्ट्स जसे की इलेक्ट्रिकल आनी इलेक्ट्रॉनिक पॅनल्स आसता तितून PLC वापरतात आनी कितें वापरतात. तर इलेक्ट्रॉनिक्साचें म्हत्व आज खूब वाडलेलें आसा आनी ह्या फुडें तर चड वाडपाचें आसा. ते बिलियन्स ऑफ डॉलर बिजनस आसा ते फिल्डान. तर जॉब करपा खातीर एकदम बरें अशें इलेक्ट्रॉनिक्स क्षेत्र. Even produce your own music tracks and develop digital effects that make them sound exciting and unique. नेक्स्ट इन लायन आसा तें इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजिनियरींग. तर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजिनियरींग म्हणजे कितें? आतां आमी इंडस्ट्रीनी खूब कडेन डेटा कलेक्ट करतात जाल्यार तो डेटा कम्युनिकेट जावपाक जाय. खंयसर एक आमचो कंट्रोल रूम आसता थंयसर जावं आनी दुसरे तरेन डिजिटल डेटा ट्रान्सफर करपाक जाय. तो मे बी इट इज थ्रू सॅटेलायटूय वापरून आमी ट्रान्सफर करूंक शकता, टेलिफोन लायन्स वापरून ट्रान्सफर करूंक शकता. आतां तर फायबर ऑप्टिक्सा खातीर इतलें डेवलप जाल्लें आसा टेलिफोन क्षेत्र की सगळें इंटरनेट बी 4G 5G ह्या
लेवलार पावल्लें आसा आनी आतां चायनान बी एक सिटी सगळी 5G जाल्ली आसा. तितून बऱ्यापैकी कम्युनिकेशन स्पीड वाडल्या. इलेक्ट्रॉनिक्स कंबायन्ड विथ कम्युनिकेशन इंजिनियरिंग म्हणजे पयलीं जे आमी टेलिफोन लायनींतल्यान आमी फक्त उलयताले ते आतां खूब डेवलप जावन आमचे कडेन पिक्चर इमेजीस मुवीज सगळे तरेचे कम्युनिकेशन जाता. त्या भायर डेटा ट्रान्सफर जाता. खंयचो एनालॉग डिजिटल डेटा जो आसता तो कम्युनिकेट करूं येता आनी खूब अशे तरेचे डेवलपमेंट जाल्लें आसा की ऑप्टिकल फायबरा खातीर ऑप्टिकल टेक्नॉलॉजी खातीर तर इतली स्पीड आतां आमी उलयतात की लायट स्पीड म्हण रेडिओ वेव स्पीड अशी आसता की ती खूब हाय स्पीड कम्युनिकेशन जाल्लें आसा आतां ड्यू टू यूज ऑफ टावर्स सॅटेलायट्स क्लाउड टेक्नॉलॉजी एंड सो ऑन. You will learn how to write the computer code, which drives many of the digital devices we rely on to run and monitor our technological world. You will learn how the hardware controlled by the code is designed and fabricated. You will see the reasons why electronics never stand still. As greater and greater computing power is squeezed into smaller and smaller processors so that a smartphone is faster, more versatile and more powerful than computers which once filled a room. Computer engineering आता आमी जाणा की सगळेच जे जग चल्लां ते कंप्युटराचेर चल्लां. आमचे जे कंप्युटर टेक्नॉलॉजी आसा ती दिसान दीस बदलत आसता. त्या खातीर नवी नवी नॉलेज जाय पडटा. तर कंप्युटर फिल्डान जे काम करतात ते एक तर आमचे प्रोग्रामींग करूंक शकतात नाजाल्यार मेंटेनन्स करूंक शकतात नाजाल्यार डिझायन एंड डेवलपमेंट ऑफ कंप्युटर सिस्टम्स करूंक शकतात जावं इंटरनेट इंट्रानेट अशे लेआउट ERP आनी खूब तरेचे आमचे जे कामां आसात ती खूब तरेन करपाक शकतात. जर मेनली प्रोग्रामींग शिकपाक जाय कंप्युटर इंजिनियरान आनी ताका मागीर खूब ओपनिंग्स आसतात. मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स अशें एक फील्ड आसा जे डॉक्टर आतां जी मशिनरी वापरतात एक्सरे मशीन CT स्कॅन अल्ट्रासाउंड ही मशिनां तयार करपी थोड्यो कंपनी येतात आनी ह्या कंपन्यांनी इलेक्ट्रॉनिक्स इंजिनियर जे स्पेशलिस्ट आसतात फक्त मेडिकल इक्विपमेंट तयार करपा खातीर आनी डिझायन करपा खातीर आनी मेंटेन करपा खातीर तांकां मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजिनियर्स म्हणटात. असो एक डिप्लोमा कोर्स गोंयान अवेलेबल आसा जो आग्नेल पॉलिटेक्नीक वेर्णा हांगा चलता.